नमस्कार. वालोर तुका गोंयकारा ह्या कार्यावळीच्या दुसऱ्या भागान हांव चेतना नायक तुमकां येवकार दिता. वालोर तुका गोंयकारा ही आमची कार्यावळ जी आसा ती अशा गोंयकारांक लागून आसा जाणी आपल्या पुर्वजांचे दायज सांबाळून दवरला, जे आपल्या पुर्वजांचो व्यवसाय अजून फुडें व्हरतात. तर आज आमी आसा चिंबला आणि आमच्या बरोबर आसा एक शेतकार जांचे नाव जावन आसा मोहन कुंकळकार. चलात तर तांकां मेळुया आणि तांच्या बद्दल जाणून घेऊया. मोहन बाब येवकार. नमस्कार. आमकां सांगात, तुम्ही आता वेगळे वेगळे तरेची हांगासर भाजी लायता. तुम्ही भाजी लावपाक केन्नाच्यान सुरवात केली? ल्हानपणी हांव म्हाज्या आवय बापाय बरोबर हांगा येतालो. तेन्ना पासून म्हाका ती खूब उमेद आसली भाजी लावपाक. म्हण ते आतां बापूय ना म्हाजो, आई करताली. आतां आई आनी हांव म्हाज्या वांगडा बायलूय येता आनी आमची भुरगीं हांगा हेल्प करता म्हाका. ओके. आणि आमकां सांगा, तुम्ही कितले तरेच्यो भाजयो रोयतात हांगासर? पळय, हे पडवळ आसा, हम्म मागीर थंय वाल आसा, हम्म मिरसांगो लायता आमी, मुळो लायता, तांबडी भाजी, चिटक्यो, भेंडी, सगळे भाजी लायता आमी. म्हणजे तुमचे आता कितले वर्सांतल्यान कितले फावट लायता? वर्साक आमी 2दा पीक काडटा. दोनदा काडटा. हय, एक पावसान आनी आतांय. पावसान तुमकां पावसाचें उदक मेळटा. हय, आता ह्या दिसांनी तुमकां खंयचें उदक मेळटा? आमचे तळे आसा न्हू वयर, हा, तळ्याचे उदक मेळटा. बरें, सारकें. हय. बरें. आणि आमकां सांगात, आता तुमच्या प्रत्येक सिजनान तुम्ही वेगळ्या वेगळ्या तरेची भाजी लायतात हय, काय हय. तीच, म्हणजे जशी म्हणा पावसान तांबडी लायता जाल्यार आतांय तांबडी लायता, ना, अशें कितें ना. आसा? पावसान आमी तुळशी लायता, घोसाळी लायता, भेंडे लायता, वेगळी वेगळी रावता. आता जिमान आमी दुसरी भाजी लायता. पावसान वेगळी आसप आनी जिमान दुसरी आसता. बरें. तुम्ही जे बी वापरतात हय. भाजयेक, ते तुमचे म्हणजे पयलींचे आसा सांबाळून दवरला, काय तुम्ही आता म्हणजे आता गोंयकार खूब जाण म्हणटात की गांवठी भाजी मेळना, हय. भाजी जी असता तेजे जे बी असता ते सुद्धा भायले असता, सो तेका टेस्ट पयलींचे सारखी मेळना, तशें तुमचे आसा काय? ना, तुम्ही ना, हे हा. आमचे ओरिजिनल पयलींचे बी. हा, हे आतां आमी आतां हे हेका दवरल्या, बी काडपाक दवरल्या. मोठी आसा पळय, व्हडली लांब आसा न्हू, हेची मागीर आमी ते पिकोंक दवरतले. हा. तेची मागीर बी काडून सुकयतली. हा. ती मागीर बाटलेन घालून दवरप, ती साठोवन. आणि मागीर ते फुडले फावटी वापरप. फुडले फावटी नेक्स्ट इयर ते वापरप. आणि तुम्ही कसले केमिकल बीन वापरतात भाज्यांक? ना, ना, आमी केमिकल काय वापरना. आमचे सगळे ऑर्गॅनिक आसता. ओके. म्हणजे आमी वयर आतां तळ्या कडेन पळयलां तुमी, ते गोरवां खूब आसता. ते शेण आमी हे आसता न्हू, ते सुकतले आतां. ते मागीर आमी हाडटा हांगासर साठोवन दवरता, खत करता, झाडून बारीक करता आनी ते खत करता तेजे. बरें. आमकां सांगा, तुम्ही म्हटले तुमची आई तुमकां मदत करता. हय. तुमची भुरगीं आसतली तुमची घरकान, हय. ती बीन तुमकां मदत करता? हय, हय. बायल येता म्हाजी हेल्प करपाक आनी भुरगीं येतात, खणून बांदून दिता आमकां ते. कितली खंयचे एजीची आसा तुमची भुरगीं? अबाउट 18. ओके. म्हणजे तांकां आवड आसा हितून? हय. दिसता तुमकां फुडें करतली कशी? करूंक जाय न्ही. पूण करता सध्या तरी? आपयचे संडेची पण येतात ते हांगासर हेल्प करता मातशी. बरें. तुम्ही जी भाजी हांगची काडटात ती तुम्ही व्हरून खंय विकता? आमी पणजे बाजारात. पणजे बाजारात विकता आणि तुमकां तशें म्हणजे सोंपता तुमची भाजी? चड भाजी आसत जाल्यार आमी होलसेलाक दिता. थोडी आसता जाल्यार आई आमची विकता मागीर. मग गांवान? ना, थंयच पणजेत. पणजे व्हरून विकता. म्हणजे ती स्वता थंय बसता वचून? म्हणजे तुम्ही जशे पयली पासून करीत आयला तशी करता? बरें. बरें, आमकां सांगात, तुम्ही आता ही भाजी विकतात, तातूनच तुमचें घर चलता काय तुम्ही आनी कितें करता? ना, हितून हांव आसा, समाधान आसा आनी मेळटा, इनकम मेळटा भाजी. हय, पण तुम्ही म्हणजे हाजेरूच घर चलयता काय तुम्ही आनी कितें काम करता? आनी करचेच पडटा न्हू, एकच करून जायना. सो ते सांबाळून तुम्ही मागीर हे कशें सांबाळटा? टायम काडचो पडटा, सकाळी 4 उठचो पडटा आनी मेहनत करची पडटा. मेहनत. ओके. म्हाका सांगा, आता जायते तरणाटे आसा जाणी म्हाका दिसता कामाक वचपाक लागलेल्यान आपल्या पयलींचो जो जाणट्यांचो जो व्यवसाय आसा तो सोडलेलो आसा. अशा तरणाट्यांक तुम्ही कितें मेसेज दिवंक सोदता? ना, तेणी एटलिस्ट आपल्याक खावचे इतके तरी भाजी लावची आनी स्वता भाजी लावन खावची ती. कित्याक भायरसून येता ती सगळी केमिकल यूज करता. सो ही आपूण लावन खाल्लेली बरी.
आता तुमचो मळो आसा, हय. कांय जाण पणजेन रावतात जावं म्हापसान रावतात, हय. फ्लॅटांनी रावतात, थंय बारीकशी खंयची भाजी लावपाक शकतात ते? लावंक जाता. तेची कसली गॅलरीन कसली आसूंक शकता? तांबडी भाजी लावंक जाता, मुळो लावंक जाता. आता आमी युट्यूबाचेर पळयता कोण कोण हितून आपले कॉरिडोरान जावं हितून गॅलरीन थंय पपाय सुद्दां लायता. जाता. जाता न्ही? खूब जाण अशे लायता, तळशी लायता, घोसाळी लायता आपले गॅलरीन हितून घालून ते लावप. वेल न्हू ती अशी चडटा, तेका व्हडले शें नाका. पण तांकां तुमी कितें म्हणजे तुमचे कितें स्पेशल कितें सांगूंक सोदता की बाबा कशे तरेन कितें कर ते? संडेचो एक हॉलिडे आसता, हम्म. घरा आसता, हम्म. तेच्यान ते एक प्रयत्न करून पळोवंक जावो. आनी एक सुद्दां फळ, म्हाजो एक फ्रेंड आसा अंकुश म्हणून, तो स्पेशल म्हाजे कडेन बी घेता आनी अशेंच आपल्या गॅलरीन जावं खंय जागो आहा थंय तितून तळशी लायता, जावं घोसाळी लायता, जावं भेंडी लावन, ताका खूब उमेद ती. पण आमी पळयला की जायते जाण लायतात हय. अशी बारीकशी झाडां, पूण तांकां बरें फळ लागना जावं बरी भाजी तांकां मेळना. सो तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदता की बाबा कितें कितें वापरपाक, म्हणजे खत जशें तुमी हांगा म्हणटा वापरता तशें बरोबर. कितें बारीकशें घरच्या घरा? तेंचे कितें आहा, तेंकां ते काय कितें घालपाक ते कळना, बाजाराचो हाडटा आनी ते फर्टिलायझर घालता कॅमिकलाचे. सो हे ऑर्गेनीक ते शेण घातलें तेका, जावं कितें आमचे पयलीं कोंबड्याचो आमकां गुसो मेळटालो, तो आतां कोंबड्याचो मेळना. सो आमी कितें करूंक जाय, जे वेस्ट कितें आसता न्हू ते एक ड्रमान बांदून घालून दवरूंक जाय. नुस्तें कितें आसा तें सगळें धुवन ते कुसोन हें करपाक जाय, तें खत तेका घालपाक जाय मागीर. बरें. बरें मोहन बाब, आमकां एक सांगात, आमी हांगा पळयतात हांगा सायडीन सगळे वटेनी वेगवेगळे माटोव घातलेले आसा, जे वेली ज्यो आसा, पडवळ हय. आणि बाकीची म्हाका दिसता आनीकूय कितें आसा, वाल बी. कोण? सो हाका जे पळय हे लागतात, हे तुमी कोणे लायल्यात जावं हे तुमी खंयच्यान हाडटात? हे न्हू पयलीं आमकां हांगासर मेळटाले, सगळ्या दोंगरांचेर आसताले हे. हां. आनी आमी ते पयलीं चोरून मारून हाडटाले अशे. आतां तशें मेळना, आतां हांगा सगळें काबार जाल्लेलें आसा. सो हे आमकां ओल्ड गोवा जावं आनी खंय मेर्शेसून तेंचे कडेन विकत घेवचें पडटा. एक 80 रुपया बान एक बांबू, एक मान पडटा ते आमकां. पयशांनी ते हाडप आसता. आनी हे आमी जे हेका यूज करता, हे म्हणटा आमकां हांगा दोंगरार मेळटा, हे बडयो वालीक चडोवपाक, ते हांगासरल्यान हाडटा. सो बरोच खर्च येता आसतलो हय न्ही? हय हय. आनी आनी हो माटो न्ही आमकां एक 2 ते 3 वर्सां यूज करता आमी तोच. पण तुमी स्टार्ट केन्ना करता? जर तुमकां आतां पावसान रोवपाची आसा भाजी, जाल्यार तुमी सुरवात केन्ना करता? पावसान आमी आतां जुनान लायतले हांगासर. जुनान लायतकीर आमी बाकीचे मटेरियल पळय कितें लागता न्हू ते आमी हें करता, की मान धर ना जाल्यार ते मानी हाडूंक वता, ते झाडाक फुटे पुरपा ते एकठांय करता. तशें ल्हान आसतना ते खणप, मागीर बाकीचे आमी हे सगळी तयारी करून दवरता. जशें जशें व्हडले जाता मागीर ते माटोव घालप आसता. आतां हो जो तुमचो सीझन जो चालू आसा पळय, तो केन्ना सोंपतलो? हो आतां आमचो मार्च, एप्रील, मे पर्यंत सोंपतलो. आतां जर कोणाक आतां लग्न आसतली, हय. कोणाक जर चड भाजी जाय आसली जाल्यार तुमी ती हांगा तांकां दिवंक शकता? तितके प्रमाणे आमचे कडेन जायना ती तयार हांगासर, थोडी जाता. थोडी जातात. पूण तरी पूण कोणाक थोड्या प्रमाणान सुद्दां जाय पडली जाल्यार तुमी हांगा आयले जाल्यार तांकां दितली? काय तुमचे कितें फिक्स आसा की पणजेनूच व्हरून दिवपाची? ना तशें कांय ना, पूण आमचे त्या प्रमाणे आमचे कडेन जितके पळय ते हे करता न्हू तितक्या प्रमाणे हांगा आमचे कडेन उत्पन्न जायना. तरी पूण लोक आतां ऑर्गेनीक सोदता. हय. सो तुमचे कडेन ऑर्गेनीक म्हणून जर कोण सोदपाक आयले जाल्यार तांकां तुमी दितले? दिता. तुमकां कॉन्टॅक्ट करपाक तुमचो नंबर मातसो आमच्या प्रेक्षकांक सांगात, जर कोणाक तुमचे कडल्यान भाजी घेवपाची आसली जाल्यार. म्हाजो नंबर आसा 9545574906. देव बरें करूं. तुमकांय बी. तर ही आशिल्ली आमची आयची कार्यावळ. वालोर तुका गोंयकारा ही कार्यावळ तुमकां 2 डिजिटल मिडियांचेर पळोवपाक मेळटली. एक आउट ऑफ बॉक्स गोवा मिडिया आनी एक माणकुले गोवा. आता तुमी म्हणटले की 2 डिजिटल मिडियांचेर कित्याक? तर आउट ऑफ बॉक्स गोवा मिडियान माणकुले गोवा हांच्या जोड पालवान ही कार्यावळ सुरू केल्या. हाजे फाटलें कारण हें की ह्या कार्यावळीची जी कल्पना आसा ती माणकुले गोवाचे एडिटर मानेल वाज हांची जावन आसा, आनी अशीच कल्पना आमची आशिल्ली, पूण कांय कारणाक लागून तें शक्य जायनाशिल्लें.
जेन्ना आमी मेळ्ळी आनी एकामेका कडेन उलयली तेन्ना आमकां दिसलें की जर आमी जोड पालवान ही कार्यावळ सुरू केली जाल्यार आमी एक बरी कार्यावळ तुमच्या मुखार दवरूंक शकतली. एक विनवणी, आमची कार्यावळ जर तुमकां आवडली जाल्यार आमकां लायक करून कमेंट करूनय कळयात, आमचो व्हिडिओ शेअरूय करात, तशेंच आमचे जे डिजिटल मिडिया चॅनल आसा ते सबस्क्रायब करात. तर मेळुया फुडल्या भागान. तो मेरेन नमस्कार.